Hello students, so next आम्ही पळोवया एंगल बिटवीन द टू प्लेन्स. ओके, सो हांगा दोन प्लेन घेतल्या, ते इंटरसेक्ट जाता. ओके, सो हेंचे जे एंगल बिटवीन द टू प्लेन्स काडटले पळय तेन्ना आमी नॉर्मल्स काडटा तांकां परपेंडिक्युलर. ओके, सो तेंच्या मदीं जे एंगल आसतले, ओके, एंगल बिटवीन दर नॉर्मल्स, दॅट इज द एंगल बिटवीन द टू प्लेन्स. आतां हे दोन प्लेन आसा न्हू, इंटरसेक्ट जाले हांगा ह्या लायनीर. ओके, ही एक नॉर्मल एकाची आसा, ही दुसऱ्याची आसा. ओके, हे जे एंगल आसा ऑर दिस एंगल बिटवीन द नॉर्मल्स इज थिटा. ओके, आनी तेजे उलटे सुद्दां जातले, म्हणजे तेणी कितें सांगलां की इफ थिटा इज एन एंगल बिटवीन द टू प्लेन्स देन सो इज 180 मायनस थिटा. म्हणजे आतां तुमी ह्या दोन प्लेना मदीं अशे एंगल मेळ्ळे तुमकां जाल्यार तेजे वयर दुसऱ्या सायडीन एंगल आसतले न्हू, सो दॅट वील बी 180 मायनस थिटा. ओके, सो इफ n1 n2 आर द टू नॉर्मल्स to the plane, then cos theta is given by this. Vector form. There is a dot product and a magnitude. आता सपोज कार्टेशियनान दिल्या दोनूय इक्वेशनां जाल्यार हे कार्टेशियन फॉर्म जाता. ओके, सो द प्लेन्स आर परपेंडिक्युलर टू ईच अदर इफ प्लेन्स केन्ना परपेंडिक्युलर आसतले, आमचो थिटा 90 डिग्री आसतलो. करेक्ट, सो cos 90 इज 0, सो हो डॉट प्रोडक्ट 0 आसतलो. जे n1 हांगाच बरयता, n1 डॉट n2 0 म्हणजे थिटा 90 डिग्री मीन्स परपेंडिक्युलर. n1 इज परपेंडिक्युलर टू n2. ओके, आनी पॅरलल केन्ना आसता, इफ n1 इज पॅरलल टू n2, हे दोनूय जर पॅरलल गेले जाल्यार. ओके, पॅरलल म्हणजे थिटा आमचो 0 डिग्री, सो कॉस थिटा 1 आसतलो, कॉस 0 1 आसतलो. सो हे इक्वेट जातले हेका आनी हेका, हे दोनूय. ओके, सेम वे हांगासरूय इफ द प्लेन्स आर एट रायट एंगल्स, दॅट इज इफ थिटा इज 90 डिग्री then cos 90 is 0, so हो टर्म 0 जातलो, म्हणजे a1 a2 प्लस b1 b2 प्लस c1 c2 इज 0. ओके, आनी जर पॅरलल आसा जाल्यार तेंचे रेशोज घेवपाचे, a1 अपॉन a2 इक्वल टू b1 अपॉन b2 इक्वल टू c1 अपॉन c2. Okay. Okay, so question दिला, you have to find angle between the two planes. So आता हे प्लेन्स आसा ते आमचे कार्टेशियन फॉर्मान दिल्या. कार्टेशियन फॉर्मांतले आमकां खबर आहा cos थिटा कसो घेवप. सो हो a1 b1 c1 जातलो आनी a2 b2 c2 जातलो. ओके, सो डायरेक्टली बरोवं शकता तुमी 2 into 3 6 1 into minus 6 2 to the 4. Okay, so theta is cos inverse of 4 upon 21. आता सपोज होच क्वेश्चन तुमकां सांगला की यू हॅव टू फाइंड एंगल बिटवीन दीस टू प्लेन्स इन अ वेक्टर फॉर्म. ओके, सो आता हे दोन दिल्या कार्टेशियन फॉर्मान, सो तुका कन्वर्ट करूंक जाय हेंकां इन वेक्टर फॉर्म. सो वेक्टर म्हणजे आमकां कितें जाय, नॉर्मल वेक्टर्स जाय
रायट. हो आमचो D1 आनी D2 जातलो. सो नॉर्मल वेक्टर्स कितें जातले, एकाच आमकां IJK लावंक जाय, रायट. सो N1 वेक्टर जातलो 2I + 1J - 2K आनी N2 वेक्टर जातलो आमचो 3I - 6J - 2K. ओके. सो कॉस थिटा कितें बरयता आमी, N1 डॉट N2 अपॉन magnitude of N1 and N2. Okay, so as a dot product तो जातलो 6 - 6 + 4 अपॉन रूट ऑफ परत तेच सगळें. ओके, सेम मेळटलें आन्सर. जस्ट आमकां इतलें खबर आसूंक जाय की हितूनसून आमी नॉर्मल वेक्टर्स कशे बरयता. ओके. नेक्स्ट आमी पळोवया डिस्टन्स ऑफ अ पॉयंट फ्रॉम अ प्लेन. ओके. सो हांगासर तेंच्यांनी एक डायग्राम कसो दिला, म्हणजे हांगा आतां कन्सिडर अ पॉयंट P विथ पोजिशन वेक्टर A. हो पॉयंट आमचो. ओके. आनी हो पोजिशन वेक्टर A तेजो. एंड प्लेन π1 हुज इक्वेशन, हेजें इक्वेशन दिला. कन्सिडर अ प्लेन π2 थ्रू P. हांगासर आनी एक प्लेन आसा पॅरलल टू π1. ओके. हे दोनूय पॅरलल आसा. द युनिट वेक्टर नॉर्मल टू π2 इज n cap. Hence its equation is, आतां हेजें इक्वेशन डिफरंट आसतलें आनी हेजें आमचें r डॉट n cap d आसा, रायट. सो मागीर दीस इज, हें जर आमी सॉल्व केलें जाल्यार r डॉट n cap आनी हो त्या सायडीन वयतकून इक्वल टू a डॉट n cap जाता. ओके. सो द डिस्टन्स ON डॅश ऑफ दीस प्लेन फ्रॉम द ओरिजीन. सो हांगासरल्यान हांगा पेरेंट डिस्टन्स जातलें magnitude of a dot n cap. Okay. Therefore the distance PQ from the plane π1 is हांगासरल्यान हांगा ON dash ON minus ON dash, म्हणजे ह्या फुल हितूनसून तेणी हो मायनस केला सो दॅट आमकां PQ मेळटलो. दॅट इज D minus A dot n cap, which is the length of the perpendicular from a point to the plane. हो प्लेन आनी हो पॉयंट. ओके. आमकां डिस्टन्स कितें जाय, डिस्टन्स ऑफ अ पॉयंट फ्रॉम द प्लेन. ओके. सो तेणी कितें केलां, पयलीं हेजें इक्वेशन घेतलां, मागीर हेजें इक्वेशन घेतलां, मागीर डिस्टन्स काडला PQ फ्रॉम ON minus ON डॅश केला, दॅट इज दीस. ओके. हेच आमचें डिस्टन्स, लेंथ ऑफ द परपेंडिक्युलर. आतां इक्वेशन ऑफ द प्लेन π2 हांगा कितें जातलें, हांगासर आमचो ON डॅश आसा आनी ON आसा, रायट. फूल घेवपाक मेळचो ना आमकां. हो A आसा. सो तेंच्यांनी हांगासर एक नोट दिला, दॅट इज इफ द इक्वेशन ऑफ द प्लेन π2 इज इन द फॉर्म r डॉट n इक्वल टू D. आनी मोस्टली हें अशेंच आसता. ओके. म्हणजे तुमकां इक्वेशन ऑफ द प्लेन दिता आनी पॉयंट दिता, हे जाल्यार तेजें परपेंडिक्युलर डिस्टन्स अशें काडप. A हो कितें जातलो, जो पॉयंट दिला पळय तेजो वेक्टर. ओके. मागीर नॉर्मल वेक्टर प्लेनानसून मेळटा तो डिस्टन्स येतलें आनी हो मॅग्निट्यूड ऑफ नॉर्मल वेक्टर. ओके. आतां तो कितें म्हणटा, लेंथ ऑफ द परपेंडिक्युलर फ्रॉम द ओरिजीन टू द प्लेन. ओरिजीन म्हटल्यार आमचो पॉयंट कितें जातलो, 0,0,0 करेक्ट. म्हणजे पॉयंटूच आमचो 0,0,0 आसा. थंयच्यान प्लेना पेरेन डिस्टन्स हें जातलें D अपॉन n मॅग्निट्यूड ऑफ. ओके. सो सेम वे आमच्या कडेन कार्टेशियन इक्वेशन बी आसा. हें आमचें वेक्टर इक्वेशन. कार्टेशियन इक्वेशनान आमकां पॉयंट जाय, पॉयंटाचो वेक्टर, आनी हो नॉर्मल वेक्टर जाय. सो तेजो डॉट प्रॉडक्ट येतलो -D. ओके. डिस्टन्स आनी हा जातलें आमचें रूट ऑफ a² + b² + c². ओके. आतां क्वेश्चन सॉल्व करया. फाइंड द डिस्टन्स ऑफ 2, 5, - 3 फ्रॉम द प्लेन. सो प्लेन दिला आमकां. ओके.
हो आमचो पॉईंट झाला, म्हणजे आमचो ए वेक्टर जालो तो. आता सपोज तुमकां वेक्टर फॉर्मान काडूंक जाल्यार वेक्टर फॉर्मानू कॅल्कुलेट करूं शकता, ऑर कार्टेशियन फॉर्मान. ओके, वेक्टर फॉर्मान आतां ए वेक्टर कितें जातलो आमचो 2i + 5j - 3k. ओके, आनी एन वेक्टर कितें हो 6i - 3j + 2k. ओके, आनी डी दिला 4. सो डिस्टन्स कशें बरयता आमी, a डॉट n - t अपॉन हें हांव डिस्टन्स म्हणून बरयता. हे दोनूय सेम जातले नाजाल्यार एनाचो मॅग्निट्यूड. सो हेजो डॉट प्रॉडक्ट 2 6 -4 -3 -9 -9 -4 -13 49. सो 13/7 येतलो. ओके, मायनस सायन वयतली मॉड आसा म्हणून.